Suntusan burbulasan Somya tuje somor aila Balitan kalta kalza Dunya tu ka betaita Purisnana tamka nove rasan Visabin tamka noveni saudilai Tuja upkara karka patita Tuji daya amcher devu mun mata Utarai kongkatrita Chinyin tuja ami bhagge बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुमी जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सो मोग आणि पवित्रत्म्या सो एकवट तुमचे सवे असू तुमचे सवे असू जेजू ख्रिस्त तई मजा मगाळ भावानो आणि बहिणीनो प्रत्येक जावनो या पस्कांकळाच्या पांचव्या आयतराच्या देवस्तुदेंत भाग घेवनच्या समेस्त म्हज्या भावंडांनो जेजू भोव समाधान दिवचीं उतरां आज आमचे कडेन उलयता तुमी कळवळचें सोण सोडी जायी देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेरय तुमचो विश्वास दवरा म्हणून आमकां उलो दिता सोम्याचे हें उतर आमी आयकुया आनी कसलेच कळवळे वा ना समाधान नातल्या जिविताक आमकां पावोवच्या खातीर आमचें अंतस्कर नितळ करचे खातीर पातकांचें बोक्साणें मागया सांगता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायदार पदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यां हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासून बगे सदांच अंपार मरियेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पदकां बुकसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावो शांति ताचा इष्टांसो सारी सर्विस पोरा देवा सर्गी चाराया सर्पोत्वेदार देवा
नमस्कार करता। आम्ही तुका दिन वास्ता तुझा तो वैभवा पासो आम्ही तुका वाकणता सोमिया जेसू ख्रिस्ता बापाचा एकल्यास पुता सोमिया देवा देवाचे शिर्ये तू संसाराचे पाप काढताय आमचे काकूत कर तू बापाचा उजव्या पोसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया सर्वेस्परा तू आमकां दिसनाय आनी तुजेर दिश्ट घालूंक आमकां फावोना तरी तुज्या पुता जेजूच्या जिवितांत आनी सगळ्या ताच्या उतरांनी करण्यांनी तुकाच आमी पळयता आनी आयकता कित्याक मनीस जाल्लो तुजो पूत तुज्या देवपणाचो खरो प्रकाश तर ताचे वरवीं सदां तुजेशी येवंक तुज्या उतराक कान दिवंक आनी तुज्या गोपान तुजे कुशे प्रमाणे जियोंक आमकां फावो कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्ना आमेन। धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप। त्या दिसांनी शिसांचो संको सडत वेतालो आसता ग्रीक भास उलयतल्या आनी हिब्रू भास उलयतल्या जुदेवा मोदे मनाभेद उठलो। दिसपोटे सेवेंत आपल्या विद्वींची लक्षा करिनात म्हणून ग्रीक उलयतले जुदेव भाव गुणगुणोवंक लागले। देखून 12 जण धर्मदूतांनी शिसांची सगळी जमत आपोवन तांचे लागीं म्हळें आमी देवाचे उतार परगट करचें काम कुशीन लोटून कणा जेवणाची खबर घेवची समान न्हय। देखून भावानो तुमचे मदले लोक मानतात आसले संगातास पवित्र आत्म्यान आनी जणवायेन भरलेले 7 जण विंचून काडा। हें काम आमी तांचे अधीन करता आनी आमी आमचो वेळ मागण्यांत आनी देवाचे उतार परगट करच्या कामांत करसिता ही आलोचन सगळे जमतेक पसंद जाली। तांणी ह्या 7 जणांक विंचून काडले बावर्तान आनी पवित्र आत्म्यान भरलेल्या स्टेफनाक फिलिपाक पोखोराक निकानोराक तिमोनाक परमेनाक आनी जुदेव धर्माक मतांतर जाल्ल्या अंतियोकाच्या निकलावंक हांकां तांणी धर्मदूता मुखार उबें केलें। धर्मदूतांनी पयलें मागणें केलें आनी उपरांत तांचे वयर हात दवरले। देवाचे उतार आतां विस्तारत गेले। जेरुजलेमांत आसलेल्या शिसांचो संको वाडत आयलो आनी याजका मदल्या सबारांनी हो बावार्थ घेतलो। देवाचे उतार हे देवाचे उडुपकार। Thank you.
जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वे स्पोरा तशे आमचेर देवू तुजी दया जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वे स्पोरा तशे आमचेर देवू तुजी दया नितिवंतानो सर्वेस्पराक उल्लासाची गीतां गाया विदे काळजाच्यांक असली स्तुती सोपता विणे वाजोवन सर्वेस्पराक वाखणा दासरींचे किन्नरेन ताका संगीतां करा जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वे स्पोरा तशे आमचे देवू तुजी दया सर्वेस्पराचे उतार खरेंच खरें सगली ताची कर्तुवा विश्वासी पोणाची न्याय नितीसो सर्वेस्पोर मोग करता ताच्या विश्वासी मोगान संसार सोगलो भरला जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्पोरा तशे आमचे देवू तुजी दया सर्वेस्पोर झाल्यार आपली भाया भक्त आसलेल्यांचे आपल्या विश्वासी मोगाचेर बरवसतेल्यांचेर जतनेन नदर घालता तोच तांकां मरणांतली निवारता दुकोळाच्या काळार तांचो जीव वाठयता जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्पोरा तशे आमचे देवू तुजी दया जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्पोरा तशे आमचे देवू तुजी दया सांपेद्रूच्या पहिल्या पत्रांतलें वासाप बाबा भयणीनो सोमी जेजू जावन आसा तो जिवंत फातर मनशांनी उपकारना म्हणून काडून उडयलो पूण देवान मोलादीक म्हूण विंचून काडलो देखून एक आत्मीक देवाळ उबारूंक जिवे फातर तुमी जाया देवाक मानता तसली आत्मीक बलिदानां जेजू क्रिस्त मारिफात भेटोवन दितलो एक पवित्र याजक वर्क तुमी जायचे पवित्र पुस्तक म्हणटा पळया सियोनांत हांव दवरतां एक मुल्या फातर विंचून काडलो आनी मोलादीक ताचेर पातयेवन रावलो केदेस लजेक पडचो ना तुमकां सतमंतल्यांक तो निजा की मोलादीक पूण सतमानी नात तांकां बांदप्यांनी उपकारना म्हूण काडून उडयलो तोच मुल्याचो फातर जालो आदलाता तसलो फातर तो पडूंक करता तसली शिळा तो अशें उतराक पाळो दिवन सतमानी नात ती ह्या फातराक आदलोन पडटात हें तांकां देवाचेंच निर्मणें पूण तुमी विंचून काडलेली परजा रयाळ याजक वर्ग एक पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपलेंच दायज करून घेतलो लोक काळोखांतावन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयल्ल्या देवाची उत्तीम कृत्यां तुमी गाजयचे म्हूण ताणें तुमकां विंचल्यांत देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार सर्वेस्पोराचे जय हालेलुया
सर्वेस पोराचे जे अल्लेलुया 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 सर्वेस पोराचे जे अल्लेलुया हाउस वाट हाउस सत हाउस जीवित म्हणता सो मी मुझ्या बारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापाशी वसूंक जायना सर्वेस पोराचे जे अल्लेलुया सर्वेस पोराचे जे अल्लेलुया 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 सर्वेस पोराचे जे सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसू तुमचाई सवे आसू जुवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसुम्या त्यावेळी जेजून आपल्या शिसा लागी म्हळे तुम्ही खळवळचे नाही देवाचेर विश्वास दवरा मुजेरी विश्वास दवरा म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात नातलीं जाल्यार हांव तुमकां पयलींच सांगतो हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करतां हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस हांव आसतलो थंय तुमीय आसच्याक हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजे सवें आपोवन व्हरतलो हांव येतां थंय वेची वाट तुमी जाणात तोमास तो व्हड म्हणालो सोमिया तूं खंय वेताय तें आमी नेणाव तर थंय वेची वाट आमी जाणा जावची कशी जेजून ताका जाप दिली हांवस वाट सत आनी जिवीत म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापासरशी वचूंक जायना तुमी म्हाका वळखतात देखून म्हज्या बापाकी तुमी वळखतात पूण ह्या फुडां ताका तुमी वळखतात आनी ताका तुमी पळयला तो वळपिली पंथाचे लागीं म्हळें सोमिया आमकां बाप दाखय तितलेंच आमकां पुरो जेजू ताका म्हणालो फिलिपा इतलो काळ हांव तुमचे संगत आसोनी हांव कोण म्हूण तुका समजना म्हूण जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाकीय पळयलां तशें आसता आमकां बाप दाखय म्हूण तुज्यान कशें म्हणयेत हांव बापा सवें आसा आनी बाप म्हजे सवें आसा हें तूं सत मानी न्हय हांव तुमचे लागीं उलयतां तीं उतरां म्हजेच तकीन हांव उलयना बापान म्हजे सवें रावोन आपलीं कामां चलयता हांव बापा सवें आसा आनी बाप म्हजे सवें आसा म्हणून हांव सांगतां तें तुमी सत मना न्हय जाल्यार हीं कामां पळोवन पुणी सत मना सतच हांव तुमकां सांगतां जो कोण म्हाका सत मानता तो हांव करतां तीं कामां करतलो तितलेंच न्हय ताच्या की वर तीं कामां करतलो कित्याक हांव बापा सरशीं वेता देवाचें उतर हे वाकणी तुका ख्रिस्ता जेजू ख्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आनी मोगाळ भुरग्यांनो पवित्रसभेंत असल्या महान शिकोणदारां पैकी एकलो सांत क्रिझोस्तम एक पावटी सांत क्रिझोस्तमाक रोमाच्या चक्रवर्ती आर्कादियुसान ताका गडी पार करता म्हूण भेस्तायलें तवळ क्रिझोस्तम म्हणालो तुवें म्हाका गडी पार केल्ले बरी ना कित्याक सगळो संवसारच म्हज्या बापाचें घर तर तुका हांव जुशी मारतां
ताणें ताका परत भेस्टायलें. क्रिजोस्तमान जाप दिली, ना तुज्यान जावचें ना, कित्याक म्हजें जिवीत क्रिस्ता संगी बापा थंय लिपोवन आसा. तशें भितर तुजी आस्तबदी सकड काडून व्हरता, रागान म्हणालो रोमाचो चक्रवर्ती. सांग क्रिजोस्तमान जाप दिली, सैबा तुज्यान तें जावचें ना, कित्याक म्हजें दिर्वें सरकार आसा, जंय म्हजें खाळी जी आसा. तर हांव तुका तुज्या लोकांतावन पयस करयतलो, आनी तुका एकच एक इश्ट आसचो ना. सांजवान परत जाप दिली, तें तुज्यान जावचें ना, कित्याक सरकार म्हजो एक इश्ट आसा, आनी आपूण तुका सांडिना, तुका सोडून घालिना, आनी तुज्या सांगाता सदांच आसतलो म्हूण ताणें म्हाका सांगलां. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, जाणटिकायाचीं उतरां सांग क्रिजोस्तमाचीं. कसली बेस्टवणी आयल्यारी दैरान जाप दिवची सकत ताचे कडेन आसली. खंय तावन आयली असली जाणवाय, खंय सावन आसलें दैर, हें आयलां ताका जेजू क्रिस्तान केल्ल्या उगडापणा मारिफात, जेजूच्या उतरां मारिफात आयिल्ली जाणवाय, आनी ताच्या जिवनपणा मारिफात आयिल्लें दैर. ह्या संवसाराच्या खंयच्याच सत्तेक भियेनासतना आनी गणणें करिनासतना मुखार रावोंक ताका धैर्य आयिल्लें म्हणयेत. आज जेजूचीं उतरां आमकां मस्त समाधान दितात. जेजू निमाण्या जेवणार आसा, आनी थोड्याच वेळान ताका गातान पराधीन कर्ण जिवशी मारूंक सोडून दितले, अशें म्हणून ताणें सिसांक उगडापें केलें. आनी तवळ आपस्तल तांच्या काळजान कळवळतले, तांकां बुजोवन जेजू म्हणटा तुमी कळवळचें सोडी जायी, देवाचेर तुमचो विश्वास दवरा आनी म्हजेरय तुमचो विश्वास दवरा म्हणून. हीं उतरां आयकत आसतना आमकां वर्ती दादोसकाय भोगता आनी समाधान भोगता, कारण निरंतर जीव, संपूर्ण सत आनी सासणाचें जिवीत जावन आसलो देवूच ताच्या पुता जेजू मारिफात आमचे कडेन उलयता. हांवच वाट, हांवच सत आनी हांवच जिवीत, म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशीं वचोंक जायना म्हणून जेजून आमकां स्वस्थ सांगलां. द इमिटेशन ऑफ क्रायस्ट वा क्रिस्तसो पटलाव म्हणच्या पुस्तकांत बरयणार थॉमस अकॅम्पीस म्हणटा, वाट नासतना आमी वेचे बरी ना, सत नासतना समजोवचे बरी ना, आनी जीव नासतना जिवीत जियेल्ल्या बरी ना. जेजूसू आमची वाट, जेजू सुरक्षीत वाट, आनी आमी वेच्या जाग्याक पावोंक तो एक अशीर वाट आनी अशीर दारवटो. कोण जेजूच्या वाटेन चलता तो बापाच्या घराक खंडीत पावता, आनी वाटेर खंयच्याच रितीन आदलोन पडना. कित्याक म्हळ्यार जेजून ती वाट चलोवन दाखयल्या, निरंतर बापा लागीं एकवटोवन चलिल्ली वाट, मोगाची वाट, बोक्साण्याची वाट, दयाळायची वाट आनी काकुळटीची वाट. दयाळाय दाखयल्ल्यांत सुकोन पडनात, मोग दाखयल्ल्यान ती सुकोन पडनात, दाराळ बोक्सिल्ल्यान सुकोन पडनात. आनी तशें जाल्ल्यान असली मनशां सुरक्षीत तरान बापाच्या घरा पावतात, आनी जेजू हें आमकां खंडीत सांगता. आनी दुसऱ्यान जेजू सुसत, ताचें उतर सुसत, देवा बापाचें उतर इसत, आनी तोय आपूण सुसत म्हणून परगट उसारता, आनी ह्या सताक साक्ष दिवंक आयला म्हणटा तो. सताच्या आत्म्याक, पवित्रत्म्याक, आमकां संपूर्ण सता व्हरून पावच्या त्या आत्म्याक आमचेर तो वत्ता मात्र न्ही, हो सुसताचो आत्मो आमकां बूद दिणार, जाणवाय दिणार, गिन्यान उजवाडावचो, समजणी दिवचो, धैरान भरचो, भक्तीन चलोवंक, देवबिरान चलोवंक, आनी आमकां विरोध करतल्यान जोगती जवाब दिवंक आमकां कुमक करचो तो आमकां दिता. जेजून एकच एक फट मारिल्ली ना, एकच एक फट साक्ष दिल्ली ना, ताच्या विरोध जायत्यो फोटी मारल्यात, ताच्या विरोध जायत्यो फोटी सांगल्यात, तरी तो मात्र त्या वाटेन चलना. आतांच्या संवसारांत आमी पळयतां सत आसल्लें फोट करूंक, फोट आसल्लें सत करूंक जायती वेवस्था आसा, जायत्यांक नेमतात, आनी आसल्लें आसा तशें सांगल्यार आमकां राग येता,
ಕಂಡದ್ದನ್ನು ಕಂಡಂತೆ ಹೇಳಿದರೆ ಕೆಂಡದಂಥ ಕೋಪ ಅವನನ್ನು ಸಂಗಣಿಯ ಇದ್ದದ್ದನ್ನು ಇದ್ದಂಗೆ ಹೇಳಿದರೆ ಎದ್ಬಂದು ಎದೆಗೊದ್ದಂಗೆ ಮಣನು ಅನಿಯೇಗಾದ ಸ ಆಸಲ್ಲೇ ಆಸಾ ತಶನ್ ಸಂಗ್ಲಾರ ಅಮಕ ರಾಗ್ಯತ ಅನಿತಸಲ ಮನುಷ್ಯಾಗ ನ ಪೈನ್ಸಕರ್ಚಿ ವ್ಯವಸ್ಥ ತೊಡೆ ಮನಿಸ್ಕರ್ತಾತ್ ಪಣ ಜೆಜು ಮಾತ್ರ ತೀ ವಾಟ ಅಮಕ ಶಿಕೈನ ತಚೆ ಉತರ ಸಾಧಾರಣ ಅಸ್ತಿಚಾ ಖಾನಾ ಗಲ್ಯ ಅಂಕುಶ ಬರೀ ಸಬಾರಂಗ ಪ್ರತ್ಯೇಕ ಜನ ಫುಟ್ಕಿರಿ ಜಿನಿ ಜಿಯೇತೆಲೆ ಅಂಕ ತೊಪ್ತ ಅನಿ ದೇಕೋನು ಜೆಜುಕ್ ಮಾತ್ರ ನೈ ಸತ್ ಉಲೈತೆಲ್ಯಾಂಗ ತೆ ವಿರೋಧ ಕರ್ತಾತ್ ಅನಿ ಏಕತ್ವತಂಗ ಜೈಲ ಅನ್ಗಲ್ತಾತ್ ಫುಟ್ಕಿರೋ ಕೇಜಿ ಗಲ್ತಾತ್ ವಾ ಸಬಾರ ಪೌಟಿ ಲಗಡಸ್ ಕಟ್ತಾತ್ ಪಣ ಜೆಜು ಅಮಕ ಸ್ವಸ್ಥ ಸಂಗ್ತಾ ಸತಸೋ ತಾಳೊ ಕೋಣನ್ಸ್ ದಾಮುನ್ ದುರೂ ಸಕನ ಅಮ್ಚಾ ಭಾರತಾಂತ ಸ್ವಾಮಿ ಮಂತಾವ ಸತ್ಯಮೇವ ಜಯತೆ ನಿಮಾಣೆ ಜೈತ ಸತಾಕ್ ಮಾತ್ರ ಅನಿ ತಸಲೆ ಸತ್ ದೇವಾಕ ಅನಿ ಜೆಜು ಕ್ಲಪ್ತ ಅನಿ ತಚ ಸಂಗತ ಕೋಣ ಏಕವಟನ ಸಾ ತಂಕಂತೆ ಮೇಳ್ತ ಜೆಜುಸ್ ಮಂತಾ ಕೋಣ ಮುಜೆ ಶಿಸ್ ಸತಾತ ತೆ ಸತ್ ಜಾಣ ಜಾತಾತ್ ಅನಿ ಸತ್ ತಂಕ ಸುಡ್ಕಾ ದಿತ ಅಸಲೆ ಸುಡ್ಕೆ ಬರಿ ಜೀವನ್ ಜಿಯೋಂಕು ಜೆಜು ಅಮ್ಕ ಆಜಾ ಪೈತ ತಿಸರನ್ ಮಗಚಾ ಭಾವನಾನಿ ಬೈಣಿನೋ ಜೆಜುಸ್ ಜೀವಿತ ಹೆನ್ ಜೀವಿತ ಸಂಭಾಳೋಂಕು ಅಮಿ ಕಿತ್ಲಿ ವಾಂಟ್ ಕಟ್ತಾವ ಜೀವ ರಾಕೋಂಕು ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ಕೊರೂಂಕ್ ಕಿತೆ ಸಕ್ಕಡ ಸದನ್ ಜಾತಾ ಪಿಡಾ ಇಲ್ಲ ವೇಳಾರ ವಾ ಜೀವಂಸೋ ರಿಸ್ಕೇರ್ ಆಸ್ತಾನ ಅಮಿ ಕಸಲೆಚ್ ಕರ್ಸ್ ಪಳೈ ನಾಸ್ತಾನ ಪೈಶೆ ಪಳೈ ನಾಸ್ತಾನ ಕಿತೇ ಕೊರೂಂಕ್ ತಯಾರ ಆಸಾವ ಅನಿ ಸಬಾರ್ ಪೌಟಿ ಕೋಣ ಜೀವ ರಿಸ್ಕೇರ್ ಗಾಲ್ನ ಹೆರಾನ್ಸೋ ಜೀವ ರಾಕ್ತಾಗಿ ತಂಕ ಮಹಾನ್ ಪದಕ ಪ್ರಶಸ್ತ್ಯೋ ದಿತಾವ ಮಾತ್ರನೇ ತಂಕ ಹೊಗಳ್ಸೋನು ಓಡು ಸಂಭ್ರಮ ಅಮಿ ಕರ್ತಾವ ಜೆಜುನ್ ಜೀವಚೆ ಜೀವಿತ ಕೇವಲ ಯಾ ಸಂಸಾರಚೆ ನೈ ಬಗಾರ ಸಸ್ನಾಚೆ ಹಂಗಸರ್ ಅಖೇರ್ ಜಾವಚೆ ತಸಲೆ ನೈ ತೊ ಆಯಿಲ್ಲೊ ಅಮಕ ಜೀವಿತ ಮೇಳ್ಚೆ ಕತಿರ್ ಬರೋನು ಓಂ ತೋಂಚ ಮಾಪಾನ್ ತೆ ಮೇಳ್ಚೆ ಕತಿರ್ ಪುಣ್ ಹೇ ಬರೋನು ಓಂ ತೋಂಚೆ ಜೀವಿತ ಕೇವಲ ಮೇಲೆ ಉಪರಾಂತ ಮಾತ್ರ ಗಿ ಯಾ ಸಂಸಾರಾಂತಿ ಅಮಕ ಕಾಯಿ ಮೇಳ್ತಾ ಹೆಚ್ಚಾ ಪೈಲ್ಯಾ ವಾಸ್ಪಾನ್ ತಕ ಜಾಪ ಅಸ ಪ್ರತ್ಯೇಕ ಜಾವನು ಯಾ ಸಂಸಾರಚಿ ಕಾಣಾವರ್ ವಿ ವಾಂಟತಾನಾ ಸಡವಣೆ ಜಾಲ್ಯಾಕ ಗ್ರೀಕ್ ಭಾವ ಹೆಬ್ರೇವ್ ಭಾವ ವಿರೋಧ ಅಪೋಸ್ತಲಂ ಕಡೆ ಗುಣಗುಣೋಕ್ ಲಗಲ್ಯ ವೇಳಾರ ತಾಣಿ ಸಾತ್ ಜಣ ಬುದ್ಧವಂತಾಂಕ ಜಣತ್ಯಾಂಕ ಅನಿ ಪವಿತ್ರತ್ಮ್ಯಾನ ಬರಲಿಲ್ಯಾಂಕ ಭವಡತ್ಯಾಂಕ ವಿಸೋನ್ ಕಾಡಿಲ್ಲೆ ಹರಿಯೇಕ್ಲ್ಯಾಕ ಜಾಯಿಪುರ್ತೆ ಮೇಳ್ಚ್ಯಾ ಕತಿರ್ ಯಾ ಸಂಸಾರಚೇ ಗರ್ಜೋ ಪ್ರತ್ಯೇಕ ಜಾವನ್ ಯಾ ಸಂಸಾರಸ ಜೀವ ರಾಕ್ಚೆ ಭೋವ ಗರ್ಜೆಚೆ ಅನಿ ಹರಿಯೇಕ್ಲ್ಯಾಕ ಅಮಕಾ ತೀ ಏಕ ವಡ ಜವಾಬ್ದಾರಿ ಆಸಾ ಪಯಿಲ್ಲೆ ಅಮಿ ಅಮಸೋ ಜೀವ ರಾಕ್ಚ್ಯಾಕ ಜೈಪುರ್ತಿ ಮಾಂಡಾವಳ ಗಲಿ ಜೈ ಅನಿ ತಶೆನ್ಸ್ ಹೆರಾನ್ಸೋಯ್ ಜೀವ ರಾಕೋಂಕು ಅಮಚೆ ಪ್ರಯತ್ನ ಜಾವಂಗ್ ಜಾಯ್ ತರಿ ಯಾ ಸಂಸಾರಾಂತ ಮಾತ್ರ ಅಮಿ ಅಮಚೆ ಜೀವಿತ ರಾಕ್ಲೆ ಅಪಾವನ ಸಸ್ನಾಚ ಜೀವಿತ ಬಿತರ್ ಸರ್ಚೋ ವಾಟೋ ಅನಿ ತೆ ಜೀವಿತ ಜೀವಂಕು ಕಿತೆ ಕರಿ ಜೈ ಮನೋ ಅಮಿ ಸಮಜ ಜೈ ಯಾ ದಿಸಾನಿ ಜರ್ ತರ ವಾಸ್ಪ ಅಮಿ ಐಕತಾವ ಮಾಗಣಿ ಅಮಿ ಪಳೆತಾವ ಜಾಲ್ಯಾರ ಜೆಜು ಯಾ ಸಂಸಾರಚ ಜೀವಿತ ಪಿಶಾಂತ ಉಲೋಚೆ ಭೋವಣೆ ಪೈಶೆ ಕರ್ಚೆ ಕಶೆ ಹುದ್ದ ಉಪಡಾವಚೋ ಕಸೋ ಪದವಿ ಕಶಿ ಜೋಡಚಿ ಹೆರಾಂಚೆರ್ ಜುಲುಮ್ ಕರ್ಚೆ ಕಶೆ ಕಶೆ ರಾಜವಡಕಿ ಸಲೋಂಚಿ ಯಾ ಸಂಸಾರಿ ಮುಖೇಲ್ಪಣ ಕಶೆ ದಾಖೋಚೆ ತ್ಯಾ ವಿಷಯಂತ ಜೆಜು ಸಡ್ ಕಾಯಿ ಉಲೋಂಕ್ ವಸನ ತಾಜಾ ಬದಲಾಕ ಪತ್ಕಿ ಜಿನಿ ಬದಲೋಂಕು ಬೊಕ್ಸಾಣೆ ಮಗೋನ್ ಗೆವಂಕು ನೋವೆನ್ ಜೀವಿತ ಜಿಯೋಂಕು ಅನಿ ಜೀವ್ಯಾಂಚೆ ಅನಿ ಮೆಲ್ಲ್ಯಾಂಚಿ ಜಡ್ತಿ ಕೊರು ಯತಾ ಮನನು ಹೆರಾಂಗ್ ಸಂಗೋಂಕು ಅನಿ ಅಶೆ ಪವಿತ್ರ ಸ್ನಾನ ದಿವಂಕು ಅನಿ ತಾಚೆ ಶಿಸ್ ಕೊರೂಂಕು ಜೆಜು ಉಲೋದಿತ ತಶೆ ಮಂತಸ್ ಜೆಜು ಸರ್ಗಿಂಚಾ ರಾಜಾ ವಿಶಾಂತ ಸಡ್ ಗಮ ಅಂದಿತ ಅನಿ ಯಾ ಸಂಸಾರ ಜೀವಿತಾಕ ಅಮ್ಚಾ ಬುದ್ಧವಂತ ಕಾಯ ಮರಿಫತ ಅಮಿ ಕಿತೆಂ ಕರ್ತಾವ ತೆನ್ ಜೈಪುರ್ ತೆನ್ ಪಾವತ ತರ್ಮಗಚ್ಚ ಭವನನಿ ಬೇಣಿನೋ ಅಮ್ಚಾ ಸದಂಚಾ ಜೀವಿತ ವಿಶಾಂತ ಜೆಜುಕು ಪೊಡೋನ್ ಗೆಲ ತೊ ಜಾಣ ಆಸಾ ಬುಕೆಲ್ಯಾಂ ಕಾಣ್ ದಿಜೈ ತಾನೆಲ್ಯಾಂ ಪಿಯೋಣ್ ದಿಜೈ ಉಕ್ತಿ ಆಸಲ್ಯಾಂ ಪಂಗ್ರೋಂಗ್ ದಿಜೈ ನೆಸೋಂಗ್ ದಿಜೈ ಗರ್ನತಲ್ಯಾಂಗ ಆಧಾರ ದಿಜೈ ವಸ್ತಿ ಒದಕ್ಸೋನ್ ದಿಜೈ ಎನ್ ಸಕ್ಕಡ ಜೆಜುಚಾ ಶಿಕೋಣೆಂತ ಆಸಾ ತರಿ ಅಮಚಿ ಪ್ರಮುಖ ಪ್ರಾಧಾನ್ಯತಾ ವ ಗಮನ ಪ್ರತ್ಯೇಕ ಜಾವನು ಸರ್ಗಿಂಚ ರಾಜಾ ಕುಶಿನ್ ಸಸ್ನಾಚೆ ಜೀವಿತ ಜೋಡ್ಚ್ಯಾ ಕುಶಿನ್ ಅನಿ ದೇವಾಕಸ್ ಸಂಗತ ರೌಂಚ ವಿಶಾಂತ ಜೆಜು ನಮಕ ಶಿಕೋಂಚ ಆಸಾ ತೊತ್ಸು ಬಾಪಾಚೆ ಮುಖಾಮಳ ತಕ ಕೋಣ ಪಳೆತಾಗಿ ತಾಣೆ ಬಾಪಾಕ್ ದೇಖಲಾ ತಕ ಕೋಣೆ ಐಕಲಾಂಗಿ ತಾಣೆ ಬಾಪಾಕ್ ಐಕಲಾ ಅನಿ ತಾಚ ವಟೆನ್ ಕೋಣ ಸಲ್ತಾಗಿ ತೋ ಸರ್ಗಿಂಚ ಗಾರ ವಸೋನ್ ಪಾವತ ಕಿತ್ಯಾ ಖಾತಿರ್ ಅಸಲೆ ಭಾಗ ಅಮಕ ದಿಲಾ ಕಿತ್ಯಾಕ ಮೇಳಾರ ಸೋಮ್ಯಾನ ಅಮಕ ತಾಚೆ ಜೀವೆ ಮಂದಿರ್ ಕೆಲಾ ತೋ ಜೀವ ಫಾತೋರ್ ಮುಲ್ಯಾ ಫಾತೋರ್ ಅನಿ ಆಮಿ ಸಕ್ಕಡ್ ಜೀವೆ ಫಾತರ್
सांगाता मेळून देवाक एक मंदीर जाता आनी हें मंदीर निरंतर देवाक आराधन करचें तसलें मंदीर आमी जावचें आनी ह्या मंदिरा भितर आसची आमी व्हड घनाची एक पवित्र राष्ट्र एक पवित्र लोक ह्या जागी राजकूळ देवान विसून काडलेलो लोक म्हणून आमकां पवित्र पुस्तक संतायच्या वाचपांत आमी आयकलें ह्या जाग जावन आमी आमची सॅक्रिफीस भेटय जाय जिवाचो सॅक्रिफीस राय जावन आमी सेवा करी जाय बागोवन पांय धुवन वा एकामेकाचे साकरेक लाग जाय प्रवादी जावन सत आमी उलय जाय आनी सताचे हेरांनी प्रवादी जावच्याक आमी तांकां प्रेरण दी जाय तर मगाच्या भावनांनी भयणीनो वाट सत आनी जिवीत जावन आसलो जेजू दिसपट ते आमचें जिवीत बापाच्या घरा कुशीन व्हरच्याक निरंतर आमची जिणी उजवाडावन दी आमची मत उजवाडावन दी आनी आमच्या पांयांक ताचो उजवाड घालून दी म्हणून मागया आमी आमचो बाबाडतात आमी उसारया सत मानता देवाक सरपोदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्यास पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्रत्म्या वरी गर्भी संभवलो अहंकार मर्यादान जल्मलो पौंसला ताका ताणें कसोसले ताका कुसा जोडलो तो मेलान ताका आनी केपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यान तो जिवन जालो सर्गा सोडलो सोर पदवेदारा देव बापाच्या उज्या बसला थंय तान जुवे आनी मेल्ल्यांची मुसब करूं येतलो सत्मंता पवित्रत्म्याक कातोलीक पवित सभेक भक्तांचो एकता पदकांचें भोगसणे कुडीचें जिवनपण सस्नाचें जिवीत आमेन जेजू कोण पळयता गी तो बापाक पळयता जेजू कोण आयकता गी तो बापाकच आयकता वाट सत आनी जिवीत जावन आसलो जेजू आमची मागणी आतां बापा मुखार व्हरून दी ताका आमच्यो गरजो सांग्या बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी पवित्र स्नानान लाभुल्ले आपोवणें आनी मिसावन जिवन सर कश्ट समस्यांनी तुज्या पुता जेजूचेर तिरपात येवन ते परगट करूंक तांकां कृपा आनी पवित्रत्म्याची ससाय दी म्हूण मागता हांव जवाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक आमचो देश विविध जाती कातींच्या विविध भासांच्या विविध संस्कृतीच्या लोकांचे पाळणे म्हणले सच आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी समजून आमच्या राष्ट्रांत शांतीचे वातावरण रुपीत करचे दिशेन वावरूं तांची मत उजवाडाय म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक पिडे सिडे वावरी कश्टोंच्या सोहराव आमच्या भाव भयणी जेवचेर बावार्थ दवरून तांची पिडा सोसून वरीशे आनी कुटुंबदारांत हांव तांकां बरी जतन मेळशे कर म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक आमच्या सोर ल्हान भुरग्यांक आनी युवा जनांक तुका आमी समर्पीत हांव तांणी वायट सवयां बली जायनासता जोगतें मार्गदर्शन जोडून तुज्या योजना प्रमाणे तांचे जिवीत रुपीत करूं तांकां तुज्या प्रेरणान बर म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक एवकारिस्त मेजा बावरी आसा जाल्लेले आमा सर्वांनी तुजो पूत जेजू आमचो सोडोवणदार म्हणले सत समजून ताका आमच्या जिविताची बुन्याद करून घेवन ताणें शिकयलें तें सतानितीचे वाटेन चलोवंक आमकां आदार दी म्हूण मागता हांव आमच्या स्वंत गरजा खातीर मागया संवसारांत आयिल्ली मारेकार पिडा पयस वेच्या खातीर एकामेका आदार दितल्यांक देवान रक्षण दिवचे खातीर प्रत्येक जावन दोतोरांक नर्सांक पुलिसांक आडळते सलयतल्यांक आनी पिडेस्तांची साकरी करतल्यांक देव राखून व्हरून दिवन मागया सर्गींच्या आमच्या मोगाळा बापा आमी तुज्या भुरग्यांनी दवरलेली भक्तीभरीत मागणी दयेन मानून घे आनी तुज्या पुता जेजू मारिफात जें कितें आमकां गरजेचें तें तूं लाभय हें तुजे कडेन मागता हांव तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मारिफात आमेन म्हाका सोपून दिता तुज्या हातान सोम्या स्वीकार कर तूं म्हाका मोगाळ म्हज्या धन्या
हावास बैठो तीता सर्वस मोचे तू का मौका समर्पिता के पापा हम चुकाने को उन्दो आने फाई तू का बेटो सो म्हज्या भाव भयणीनो तुमच्यांनी म्हजें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हणून मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमचे नक्या पवी सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घे सस्नाच्या देवा आमच्या बापा तुज्या एकल्याच पुताक आमकां एकवटावन ताज्या याज्ञीकपणान तुवें आमकां वांटो दिलाय देखून तुजे विसलेले याज्ञीक परजेच्या हातांतलें हे जेजूच्या मरण आनी पुनर्जीवनपणाचें बलिदान कनवळ्यान मानून घे ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस पोर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू आमची काळ जाऊ उबारुया आमेन सर्वेस पोरा तुई उबारता सर्वेस पोरा आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशे आमी करूंक फावो सर्वेस पोरा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाकणूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो पूण अदीक करून या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाकणी वरत्या दाबाजान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली आमचे खातीर तो आपलें आपण करीत आसा तोच आमचो शरती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता एक दावन बली जावन मारलो आनी तो मरना पूण सासनाक आसा जिवो देखून पासकाच्या संतोशाच्या नादार उरला आसता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून हिंदेणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक खराराचें हें रगत
पदकांचें बोक्सणें मेळचाक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडटासो गुट परगटुया, तुझ्या कुरसावानी पुनर्जीवन पुनर्वर्वी, तुवे आमकां सोडयलाय सोमिया. संसाराच्या सरबोंदारा आमची सरबोंड कर, जे ख्रिस्ताचे जे. बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणी उगडास करता, आनी हो जिवितासो उंडो आनी सडवणेची कास तुका समर्पित. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर, आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा म्हज्या तुज्या नांव फावो साकरा, आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणासो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणीची काकुळट कर, तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरिये देवाचे माये सांगती भाग्यवन जुजेतीचो पती भाग्यवन दर्नुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू तई पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गेच्या, तुजे नाव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळें पडून दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. तय करून ह्या जिवितान सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सडवंडारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बुरवशान अतिरेक केल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सदाच्या सदनाक. सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मता म्हणली तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिवन एकवटान सांबाळ. तुजी येतान राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमेची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिली संसाराची पाप काढतेले, आमची काकूत कर. देवाची शिली संसाराची पाप काढतेले, आमची काकूत कर. देवाची शिली संसाराचे पाप काढतेले, आमकां शांती दे, आमकां शांती दे. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती,
ह्या शेळीच्या जेवणाक आपण लाभलेले आमी सुभागी. मोगाचणू मिसाच्या बलिदानांत आमी भाग घेतलें आनी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार सकमेनांतल्या जेजूक आमच्या काळजांत घेवंक साध्य जायना. देखून पवित्र सभेन आमकां अत्मीक कुमगार घेवच्याक एक मागणें दिलां. देखून आमी सकट आमचे दोळे दामप्या आनी आमचें मागणें सांगता आमी म्हणया. म्हज्या जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हणून हांव सत म्हणटा. संवसारांतल्या खंयच्याय वस्तूं परस चड हांव तुजो मोग करतां. तुजे महिमे बरीत कूड सेवण आनी तुजें आमोलीक रगत पियेवण अत्म्यांत दादोशी जावंक हांव आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान सेवण तुजे लागीं एकवटोवंक म्हाका साध्य जायना. देखून तूं अत्मीक तरी म्हजे भितर येवन म्हाका ददोशी कर. जेजू, ह्या घडये बाबार्थाच्या कुरपेन तूं म्हजे थंय आयलाय म्हणून हांव तीर पाती येता. जेजू, हांवें केदीच तुजे तावन पयस सरूंक म्हाका तूं सोडिनाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, आमी तुजेशी पावंक जेजू एकलोच आमची वाट. खोटेपणाच्या काळोखांत आमी सलाना जावंक तो एकलोच आमकां प्रकाशीत उजवाडाचें सत.
आनी ह्या संवसारांत तो एकलोच तो आमचें खरें जिवीत, तर खंयच्याच बळाक वा बुलोवण्याक लागून ही आमची एकच वाट आमी सोडूंक केदींच निर्मी नाका. घुसपागोंदोळ मनांत ओमतेल्या शिकोवण्या मदें हें आमचें एकच कडपा सारकें थीर सत घट दवरूंक आमकां कृपा दी. आनी आमचें सगळ्या वर्णा मोलीक दिर्वें राखून म्हणजे जिवन जेजूक आमचे भितर सांबाळून आतां आनी सासणाक जिवी आसूंक आमकां फावो कर. ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आमेन. मगाळ भाव भयणीनो, तड्यो कळोवण्यो गरजेच्यो. पाप साहेब फ्रांसिसान येता त्या 14 तारखेर सगळो दीस उपास करून मागणें करूंक उलो दिला. प्रत्येक जावन क्रिस्तांवांक मात्र न्ही सर धर्माच्या लोकांक, बऱ्या मनाच्या मनशां सर्वांक ताणें आपयलां. आमी सक्तांनी सांगातां मेळोन उपास करी जायी, मागणें करी जायी, आनी आमचें हें बलिदानाचें जिवीत देवाक भेटय जायी. कोरोना व्हायरस ह्या महापिडे तावन आमच्या सगळ्या संवसारा राखच्याक देखुनू सर धर्माच्या भाव भयणी सांगता असल्या एका उपासांत आनी मागण्यांत भाग घेवंक पाप साहेबान आमकां उलो दिल्लो आसा. दुसऱ्यान 16 तारखे तावन 26 तारीख पर्यंत लावदातोसी हप्तो आचरण करी जाय म्हणून पाप साहेबान उलो दिला. म्हणजे फाटल्या 5 वर्सांनी लावदातोसी विश्वापत्र दिल्या उपरांत कितें सकट बरेंपण जालां ताचेर एक अवलोकन करून आमी प्रकृती कशी राखल्या, सांबाळ्ळ्या, प्रकृती थंय आमचो मोग कसो दाखयला ते नियाळूंकूय एक वाट. आनी फुडल्या दिसांनी आमी ह्या प्रकृतेच्या संरक्षणा खातीर कितें करता गे म्हणलो निर्धार करूं की एक अवकाश. देखून 16 तावन 26 तारीख पर्यंत लावदातोसी हप्तो आचरण करता आसतना आमच्या बवारयेक दिश्ट गलयां, वारें, उदक, रूख झाडां आनी तशेंच भूंय आनी मनजाती ह्या सर्व संगतेंतय आमचें गमन व्हरया. निमाणें आमच्या ह्या गांवांत लॉकडावन आनीक 17 तारीख पर्यंत आसा, तरी आमकां चलना वलना करूंक हेणे तेणे वचूंक अवकाश आसा. तरी पूण दुबळीकायेक लागून ह्या खंयच्या एका कश्टाक लागून वरवीं मेळना जाल्यार हाडूंक जायना. तसल्यांक परत मेळचे पसत गुरकारा मारिफात विगारांक खबर दिवन आमकां तसो खबर दी जाय, सांगत जाय म्हणून विनंती करता. पयलेच्या बरी दराळ दिवंक आमच्यान आसचें ना, कित्या म्हळ्यार फाटल्या थोड्या तेंपा तावन वरवीं वांटून तसा. तरी पूण आसल्यांतलें थोडें वांटून घेवन मनशांचो जीव राखच्या खातीर उपासाक ह्या बली जायनासतना, कश्टांक बली जायनासतना बुकेन कंगाल जायनाशें आमच्या लोकांक राखच्या खातीर आमी वेवस्था करी जाय. कितें आसा तें आमी वांटून दितले. हांव सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. आमच्या मोगाळ बापान आपल्या एकल्याच पुताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं तुमकां सोडवण दिली आनी आपलीं भुरगीं केलीं. आपलो आशिर्वाद तुमकां दिवन तो तुमची काळजान संतोशान भरूं. जेजून जोडलेले सोडवणे वरवीं बापान तुमकां पातकांतली सुटका दिली. ताच्या उदारपणाच्या देण्यान अमर जिविताचें दायज तुमकां मेळ्ळो. बावडता वरवीं जेजू बराबर पवित्रनान तुमी पुनर्जीवन जाल्यात. आतां तुमचें जिवीत सारकें नवें आनी पवित्र जावन जेजू बराबर सरकार सस्नाच्या सुखाक तुमी पावो. आनी सर पदवेदार देवासो, बापासो आनी पुतासो आनी पवित्रत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवें सदांसो. पसून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वोड उपकार. तूं काळजाच्या गोंड्या मोच्या नामांत तुका परवशांच्या माय मैयाचे दुलो प्राणी
सचे कुर्वेन निवरम कम चदवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावे आमेन.